भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन। सम्याच्या बडव्यान मरियेक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावरवीं गर्भस्थ जाली। नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। आपले सम्याची साकर तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे तेन साव। नमान मरिये कृपेन भरले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमचे मदें जियेलो। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझ्या कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या कळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्या कमी फावट जावचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कष्ट आनी कुर्सा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावाशे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन। देवा केल्या पडव्या मुझ्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन मुजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आणि सलय आमेन। सरिल्ल्या बावडत्या पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ती विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आणि प्रितुमीच्या रसनाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो अंकवार मरियेतावन सल्मलो पोन्स पिलाताकाल ताणें कस असले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आणि ताका निकेपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार सोडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तावन जिव्या आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंतां पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षाने कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे रास आमकां येवन तुजी कुशी सर्गार जाता तशीच संवसारान जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन। आनंदाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर समी जेजू जिवंत जाता। आमच्या अपराधां खातीर देवा बापान जेजूक मरणाधीन केल्लो आनी आमकां नितिवंत करचे खातीर ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो।
क्रिस्त जिवंत जावंक ना जाल्यार आमचो भावार्थ व्यर्थ आनी आमी आजुनी आमच्या पातकांत आसाव. पूण क्रिस्त खरोच जिवंत जाला. मोरान पावलेल्यांतलें प्रथम फळ तो म्हणटा सांव पावलो. जेजूचें जिवंतपण आमच्या भावार्थ्याचें बुन्याद. जेजू सारकी जिणी जियोवन जेजूचो पाटलाव करतेल्यांकी मेळचें इनाम हेंच. कुडीच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक आमी राखोन आसाव. मोरये, सर्गाचे रानये, तुजो पूत खरोच जिवंत जाला म्हूण सत मानून आमी तुजे संगी उल्हास भोगोवन हालेलुया गायतांव. माये, तुज्या मजतीन आमी ही बरी खबर हेरांकी पाठोवंक आमकां आदार दी. आनी ससनाच्या जिणयेचो संतोश आमकां लाभासो कर माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावन तुझे राज येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर, सोमी जेजू सर्गार सरता. जेजू जिवन जावन 40 दीस पर्यंत तो शिसांग दिश्टीक परतस तांकां शहरा भायर बेतानिया पर्यंत आपोवन व्हरून गेलो. थंय आपले हात उबारून आपल्या शिसांक आशिर्वाद दिवन आसतनाच तो तांचे तोंड मेकळो जालो आनी ताका सर्गाक उबारून व्हेलो.
दोग देवदूत शिसांक दिश्टीक पडले आनी अशें म्हणाले, ह्यो तुमच्या मदल्यो वयर करून मेला तो जेजू, जसो तुमी ताका सर्गार सोडून वेतना पळयला तसोच तो परत्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला आनी जेजू नव्यान येतलो. हो आमच्या भावार्थाचो घूट. जेजू आमच्या पातका खातीर मेलो तर आमी ताच्या सडवणेच्या संतोशान जियोवया. जेजू जिवंत जावन सर्गार बापाच्या उजव्याशी बसला, ताका आमी आराधन करया. जेजू परत्यान महिमेन येतलो तर ताच्या येणयाक बरवशान नत्रेगान रावया. आनंद बरी तांकवारी मरये, जशे सोमी तुज्या सांगाता आसा तशें तो आमच्याय सांगाता आसा म्हणल्या भावार्थान धैर्यान जियोंक आमकां फावो कर. आमेन. आमच्या पप्पा सर्गेंच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुझे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोच्या जेजू, आमची पातकां आमकां बोगशी, येमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अदीक गरज, आसल्यांक सर्गारोन पाय. तिसरो मिस्तेर, पवित्र आत्मो अंकवार मरयेचेर आनी आपोस्तलांचेर देंवता. म्हज्या बापान बसयल्लें तें देणें हांव तुमचेर पाटयतलो, पूण सर्गींतावन येवचे सक्तेन तुमी बळवंत जायसर तुमी शहरांत रावा जाय म्हूण जेजून आपोस्तलांक सांगिल्ल्या प्रमाणे जेजू जिवंत जातस 50व्या दिसा पेंतेकोस्ता दिसा ताणें
मोरये संगी मागण्यार आसलेल्या आपल्या शिसांचेर पवित्र आत्मो धाडलो. पवित्र आत्म्याची सकत दाखोवंक जड वाऱ्याचो आवाज जालो. ताणें दिवची दैवीक मोगाची आनी ताच्या सक्तेची देणी दाखोवंक उज्या सारक्यो जिबो दिसल्यो आनी ते परक्या भासांनी उलोवंक लागले. पवित्र आत्म्यान दिवच्या धैर्यान, संतोषान आनी बुजवणेन ते भरले. त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं आमी जियेतांव. देखून पवित्र आत्म्याचें मौन दुखे नासतना ताच्या प्रेरणा प्रमाणे चलोया आनी ताणें दिवचे बुजवणेंत संतोष पावया. पवित्र आत्म्याचे मिस्तीक पतीने भोवभाग्यवंतांकार मरये, तुजे मजतीन पवित्र आत्म्या काल सदांच सारकें आसले समजोवंक आनी बरें आशेवंक तूं आमकां शिकय माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावन, तुझे राज येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर, अंकवार मरिये कुडी आत्म्या समेत सरगार घेतात. जल्माल्ल्या मनशाक मरोंक आसा. मनशाचे कुडीचे मरण ताच्या सैमांच्या पथकांचे शिक्षा. जेजून आमच्या सैमांतले मरण आपले करून कुर्सार मरून
पुनर्जीवन जावन आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी नवे जिवीत आमकां दिले. जेजून दिवचे हे आत्मीक नवे जिवीत मरणादीक कुडीक तांच्या पुनर्जीवनपणाचे वेळी खंडीत मेळटले. जेजू आपले माये मरयेक ह्या संसारीचे जिवीत समतस कुडी आत्म्या समेत सर्गार व्हरता. कित्याक तिजे थंय सैमाचे पाताक जावं हेर कसलेंच पाताक जावं ना. जशे भुमी वैकुंठांत आरंभार पाताक नातिल्ले आनी मरण नातिल्ले तशे जेजूक म्हण तयार केल्ल्या भुमी वैकुंठांत म्हणजे मरये थंय पाताक ना आनी मरणाची कुसडाई तिका ना. मरये तुज्या किर्तिवंता सर्गी घेण्या वरवीं आमच्या मरणा उपरांत आमची फुरगतर हाळू कर. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेस. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी येम कोंडाच्या उजांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गारोन पाय. पांचसो मिस्तेर अंकुर मरियेक सर्गा संवसाराचेर रानी मोन कुरवार करतात. आपोस्तलांच्या काळाच्या गितांत अशें म्हळां, क्रिस्त सवें आमी मेल्याव जाल्यार ताचे सवें आमी जियेतल्याव. अखेर पर्यंत तीर रावूं जाल्यार ताचे सवें राजवट करतल्याव. जर हर एका क्रिस्तांवाक क्रिस्त सवें राजवट करचो रायाळ अधिकार बसयला तर कुडी आत्म्या समेत सर्गीं घातिल्ले मोरये मायेक सर्गीं बापान
आनी पुतान आनी पवित्रात्म्यान तिका सर्गा आनी संवसाराची राणी म्हूण कुरवार केल्या म्हूण समजोंक आमकां कश्ट मारिनात. सदांच तिचे ससायाकाल आमी रावया. मोरये, मुजे रानये आनी मुजे माये, तुजो पूत जेजू सर्व सकटांचो राजा, सर पदवी, राजवटकी आनी महिमा ताचीच ससनाच्या ससनाक. आनी तूं मोरये, मुजी आनी आम्हा सर्वांची राणी, तूं पदवेदार आंकवार, तूं आमकां राख आनी सांबाळ, आमी तुजीच आस्त आनी वस्त म्हणल्या बरी. नामान तुका सर्गा रानये, आम्हा परदेशांचे माये. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावन, तुझे राज येवन, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजू. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशें सता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, येमकोंडाच्या उजांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्यांक सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सर्गार वोन पाय. नमान रानये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृता आनी परवशा, तुका आमी उलो मारतांव. आमी परदेशी येवेची बळकां, ह्या दुखाच्या कोंडांत आसता, आस्कार उस्कार सण आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शेकाये, ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते, आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय.
ए दयाळी, ए मोगाळी, ए दुलोबी अंकवारी मोरये. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सोम्या काकोळ तामची कर. सम्या काकोल तामची कर. क्रिस्ता काकोळ तामची कर. क्रिस्ता काकोल तामची कर. सोम्या काकोळ तामची कर. सम्या काकोल तामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकोल तामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका, काकोल तामची कर. देवा पवित्रत्म्या, काकोल तामची कर. संतिसेम त्रिंदादी एकास देवा, काकोल तामची कर. भाग्यवंती मोरये. आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये. आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारींचे अंकवारी. आम्हा पासून विनाती कर. क्रिस्ताचे माये. आम्हा पासून विनाती कर. पवित्र सभेचे माये. आम्हा पासून विनाती कर. देव कृपेचे माये. आम्हा पासून विनाती कर. पोवनितळी माये. आम्हा पासून विनाती कर. गतनातले माये. आम्हा पासून विनाती कर. आपुट माये. आम्हा पासून विनाती कर. मोगा पात्र माये. आम्हा पासून विनाती कर. विचित्र माये. आम्हा पासून विनाती कर. सुबोधनी माये. आम्हा पासून विनाती कर. रसनाराचे माये. आम्हा पासून विनाती कर. सोडवंदराचे माये. आम्हा पासून विनाती कर. पोषणी अंकवारी. आम्हा पासून विनाती कर. मनापात्र अंकवारी. आम्हा पासून विनाती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंकवारी. आम्हा पासून विनाती कर. पदवेदार अंकवारी. आम्हा पासून विनाती कर. दयाळी अंकवारी. आम्हा पासून विनाती कर. विश्वासी अंकवारी. आम्हा पासून विनाती कर. नीतीच्या आरशा. आम्हा पासून विनाती कर. सन्मायाच्या सिंहासना. आम्हा पासून विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा. आम्हा पासून विनाती कर. आत्मिक फलंगाना. आम्हा पासून विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगाना. आम्हा पासून विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगाना. आम्हा पासून विनाती कर. गुप्त गुलोबा. आम्हा पासून विनाती कर. दाविदाच्या बुरजा. आम्हा पासून विनाती कर. दाडियाच्या बुरजा. आम्हा पासून विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा. आम्हा पासून विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का. आम्हा पासून विनाती कर. सर्गींच्या दरवट्या. आम्हा पासून विनाती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा. आम्हा पासून विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके. आम्हा पासून विनाती कर. पातक्यांच्या आश्र्या. आम्हा पासून विनाती कर. दुखेस्तांचे बुसावणे. आम्हा पासून विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा. आम्हा पासून विनाती कर. पडव्यांचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. पात्रियार्कांचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. प्रवादींचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. अपोस्तलांचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. मार्तिरांचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. अंकवारींचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. सोमेस्त संत भक्तांचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भे संभवले रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. सर्गीन घेतले रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. कुटुंबाचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. समाधानाचे रान्ये. आम्हा पासून विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. बोगस आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. दयेन आयक आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. काकूळ तामची कर. तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये. आम्ही येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपारवो करिनाका. पण सोमेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. अनंत बरीत आनी सदैवी अंकवारी. भाग्यवंती देवाचे माये, आम्हा पासून विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपल्या जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोडून दवरला. भाग्यवंत अंकवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना
तांतू आटापलेल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडेशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परतांव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सामात्य प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 18 वाक्य 15-20. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, तुजो भाऊ सूख करी जाल्यार तूं वोस आनी ताची सूख तुजे आनी ताचे मदें गुटान ताका दाखोवन दी. तो तुका आयकत जाल्यार तुज्या भावाक तुवें पाटी हाडलोय म्हूण जालें. पूण तो तुका आयकना जाय जाल्यार दुसऱ्या एकल्याक वा दोगांक तुजे संगता आपोवन व्हर, कित्याक हर एक पिर्याद दोग वा तेग साक्षी आसून रुजू करूंक जाय. आनी तो तांकांय आयकना जायत जाल्यार सगळी संगत सभेक कळय. आनी तो सभेकी आयकना जाय जाल्यार तो एक आणबावडत्या बरी वा सुंकघरा बरी म्हूण लेखून ताका सोडून सोड. देखून सतच हांव तुमकां सांगतां, जे कितें संवसारी तुमी बांदतात तें सर्गीय बांदून आसतलें, आनी जे कितें संवसारी तुमी सोडयतात तें सर्गीय सोडोवन आसतलें. त्या शिवाय हांव तुमकां सांगतां, तुमचे भितरले दोग जण एक मनाचे जावन खंयची एक वस्त मागती जाल्यार म्हजो सर्गींचो बाप ती तांकां दितलो. जंय दोग वा तेग म्हजे नवी संगता मेळटात थंय हांव आसां तांचे मदगत. देवाचें उतार हें. क्लासींत एक भुरग्यान सूख केल्ल्या वेळार सांगाती भुरगीं हांसतात ना तर ताचे विशीं खबरो करतात. अशें तो भुरगो केदींच बदलोंक आयकना. बगार सडीत नखऱ्यांनी उपद्र करता. एक व्यक्तीन पयले फावटी कितें तरी बरें केलां, 4 जाणां मुखार शाबासकी उसारल्यार तो ते वाटेन समकता. पूण केन्ना एक व्यक्तीक सूख आदारतना सर्वा मुखार अपमान जाता, तो केदींच बरें करूंक शकना. देखून पयलें ताका गुप्ती ताची सूख दाखोवन दिजे. तो आपणाक तिदूंक तयार ना तर वडिलां वा कानून ताका सारके वाटेर चलयता. हेरां विशीं उलोवंक वा तीर्प दिवंक आमकां अधिकार ना. एका काळजा मनाची संगता मेळ्ळ्यार थंयसर देवाचें हाजरपण आसा आनी ताचें बेसांव आसा. हेरां थंय सूख दिसल्यार म्हजी प्रतिक्रिया कसली? सांजुजेक बुधवाराचे मागणें. सरेस्परा कणवळ्या बापा, आमच्या सोडवंदरा जेजूची आनी ताचे माये मोरयेची मोगान आनी विश्वासपणान जतन घेवंक तुवें भाग्यवंत जुजेक विंचलोय. तेच परी तुवें ताका आख्खे पोवीस सभेचो आमच्या दियेसचो शारोती नेमलोय. ताच्या आदारान सोडवंदराचें जिवीत आमचें थंय वाडत वचो आनी सोमेस्त मनशांक ताची सोडवण फावो जावं. सक्कट कुटुंबाच्या वडिलांनी भाग्यवंत जुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विश्वासपणी पाळूंक आनी सोमेस्त वावराड्यांक तांच्या कामाचो प्रतिफळ मेळोवंक तुजे कृपेचो आदार दी म्हूण मागता हांव. ए भाग्यवंता जुजे, तुज्या आनंदाच्या व्हडपणा खातीर, तुजे विनतेचे पदवे खातीर आनी तुज्या आपुरबायेच्या शेकायपणा खातीर मान आनी मोग फावो जाल्ल्या आपलो पस्को बाप जावन विंचून काडलेल्या जेजू क्रिस्ता मुखार आनी आपलो अदीक निश्कळवंत पती जावन तुका विंचून काडिल्ले मोरये मुखार हांव तुका आज म्हज्या कुटुंबाचो आनी सर म्हज्या वस्तूंचो भोव मोगाळ मजतदार आनी पातयेनेचो पालाक म्हूण विंचून काडटां. आनी केदींच तुका सांडचो ना म्हूण आनी हेरांनी तुका मान दिसो करतलो म्हूण तीर करतां. आतां तुज्या मंताच्या आश्र्या भितर म्हाका कान घे आनी दवर म्हूण हांव तुजे कडेन लाल्योन मागतां. हांव सदांच तुजो साकोर म्हणल्या बरी सर म्हज्या करण्यांनी म्हाका कुमोग कर. जेजू आनी मोरये कडेन म्हजे पासत विनाती कर आनी भोव कर म्हजे मोरणाच्या तनीर कळनासतना म्हाका बोजोन आनी बोळ दी. ए भाग्यवंता जुजे, जेजूच्या आनी मोरयेच्या हातांत तुवें प्राण केलोय. म्हजे जिणयेक मोरणाची मोर पडटना ए भाग्यवंत बापा,
जेजूक आनी मोरयेक सांगाताकान घेवन म्हजे कुमकेक ये आनी जोडून दी म्हाका त्या वेळार हांवें मागची एकच बुजोण तांच्या पवित्र हातांत प्राण करची. तुमच्या पवित्र हातांत जिणेंत आनी मरणांत हे जेजू मोरये झुजे म्हजो आत्मो ओपून दिता. आमेन. पाप से बचा इराद्या पासत आतां आमी सांगाता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवन तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचे जेजो. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेर्सांत सहभागी जावच्या सर्वां खातीर आमी मागया. तांणी विनवणेक धाडिल्ली सर्व तेसावां आमी सरेस्पराच्या पांयां तळा दवरया. आमची तेसावांय आमी सरेस्पराक समर्पिया आनी आमच्या गरजांनी कश्टान दुखींत आमी सरेस्पराचो आदार मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ये भाग्यवंता झुजे देव मायेच्या पोती सर्गींच्या सोबीत फुला पदवेदार शेरोती झुजे बापा पावतू म्हाका झुजे बापा पावतू म्हाका झुजे बापा पावतू म्हाका झुजे बापा पावतू म्हाका ये भाग्यवंता झुजे क्रिस्ताक पोसक्या बापा रक्तांताच्या सोडयल्यांक जातूं बापय भोगता झुजे बापा पावतू म्हाका झुजे बापा पावतू म्हाका झुजे बापा पावतू म्हाका झुजे बापा पावतू म्हाका ये भाग्यवंता झुजे देव कुटुंबाच्या धन्या विंचणार देनी बेसावां वांटून धाड तूं आमकां झुजे बापा पावतू म्हाका झुजे बापा पावतू म्हाका झुजे बापा पावतू म्हाका झुजे बापा पावतू म्हाका मोगाळ पुता सोवे आंवकार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. दिव्यवाणी